दरम्यान गोमंतक भंडारी समाजानेही या घटनेचा तीव्र शब्दात विरोध केला। सेक्रेटरी झाल्यानंतर आता इतली वर्सां त्याने ते काम केलें, सुरळीतपणान केलें, पण अकस्मात ताका आतां ते पार्टीच्या भितर ताका काडलो गेलो आनी जे पद्दतीन ताका आज पळय न्याय दिला ते आमकां जाल्यार बरें दिसूना की सगळे तरेच्या लोकांनी ताका धक्काबुक्की करून ताका भायर घातलो। ही लोकशाही न्ही। जर तेजे कडेन कितें चूक जाली पार्टी भितर तुमी बसून तो प्रश्न सोंपोवपाचो आशिल्लो, पण तें ना करता तुमी मुद्दाम करून ताका इतली वर्सांच्या मनशान काम केलें पार्टीक, ते पार्टीक काम करून सुद्दां आज ताका हें रिवॉर्ड मेळ्ळा। आनीक आमचे भंडारी समाज जे आसा हेची जरूर दखल घेतली। लोहू मामलेकारान जे पत्र बरयल्लें तें पत्र आमकां विचारून बरयल्लें म्हणून अशें जर आसा, ताणें जर आमदारांक विचारून जर पत्र जर बरयल्लें जाल्यार अध्यक्षाक कसली हातून पडपाची गरज आशिल्ली? अध्यक्षाक फक्त एकूच टार्गेट आशिल्लो की लोहू मामलेकाराक थंयचो काडून उडोवपाचो आनी लोहू मामलेकाराक थंयच्यान काडून उडयतकीर आपल्याक महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो जाय तसो वापर करपाक मेळटलो हो ताचे फाटलो उद्देश आशिल्लो। तर म्हाका दिपक ढवळीकाराक विचारपाचें आसा, लोहू मामलेकार कित्याक नाका जालो हें तुमी सगळे आख्खे गोमंतकीयांक तुमी जाहीरनामो एक काडून तुमी पेपरार एक आमकां प्रसिद्धी पत्रकांतल्यान आमकां कळोवचें। तशेंच हांव मागतां की आतां बायपोल इलेक्शन्स आसा, बहुजन समाजान विचार करून मतदान करचें आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे जर कोणी जर उमेदवार खंयच्याय जर हातूंत जर रावता जाल्यार परते 100% विचार करचो आनी मतदान करचें आनी तुमकां ग्रहीत धरल्या अशें तुमी दाखोवन दिनाकात।